जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. देखून स्तुती करीचे जाल्यार देवान केल्लें बरेंपण नियाळ्ळें जाल्यार आमकां स्तुती करूंक कांयच कळच ना. हांगा तुमी हांगा आसची कितलीं जाणां तुमकां ड्रायव्हींग करूंक जाता. जस्ट फोर व्हिलर कार ड्रायव्ह करची एकटी हात वयर घाला तिगे हात निट्ट सोमा वयर वचून येता कार ड्रायव्ह करची. मोगाच्यान हात सगळे घाला देव बरें करूं. मोगाच्यान एक कांयच एक आळसाय करिनासतना फोटी मारिनासतना सुपरवायझर पळयतना मात्र काम करचें. ह्यो खंयच्यो संगती ड्रायव्हिंगान चलना. ड्रायव्हिंगान कोणाकच मांकोड करची म्हणली विशयच ना. दोळेय काम करीचे, कानय काम करीचे, हातय काम करीचे, पांयय काम करीचे, मेंदूय काम करीचे. सगळो जीव काम केल्यार मात्र कार सोडूंक जाता. टू व्हिलराक जाल्यार तर पांयांक ओडलें काम ना जावं पूण पांय धरणीक दिल्या शिवाय स्कुटर वचना. धरणी तिजेच त्यो मोगाच्यान जर तर कोण हांगा ड्रायव्हींग करूंक जाता. कितल्याश्या जाणांक घरा दोन कारां आसात पूण तांकां पाटी मुखार व्हरूंक धैर्य ना. देखून कोण आज ड्रायव्हींग करचें हांगा आसात सर्वेस्परा देवाक अर्गां दिया. कितलेश्या जाणांक तांकांत घरा एक स्विमींग पूल बांदचे तितले पयशे आसात. एक न्ही दोन बांदचे पयशे आसात पूण तांकां उदक पळयल्यार जायना. उदकान पांय बुडोवंक जायना भियेतात. तांगेरच स्विमींग पूल आसल्यार उदकाक देवोंक जायना. तें म्हणटा आसतना हांगा आमकां कितले जाणां उपयोंक येता. न्हंयत पडल्यार तुमी दुसऱ्यांक वयर हाडून येता. तसलीं मनशां हांगा आसतलीं. देवाक अर्गां दिवंक जाय. कितलेशे जाणां रातीक न्हीद येना. कोणाक बरोशें उलयतना म्हणलो न्हिदेच्यो गुळयो काण गेल्यार न्हीद येना. गुळयेक न्हीद येता खंय पूण मनशाक गुळी काण गेल्यार मनशाक न्हीद येना. त्या अंताक थोडीं पावल्यांत. जेवल्यार जिराना. थोड्यांक जेवंकूच ना. विविध नमुन्याच्यो संगती आसा. देखून आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरनाका. आनी तो वळ मात्र आमकां स्तुती करूंक जाता. नाल्यार स्तुती करूंक जायना. एक बांदपाशे जातात वय हाल्यार स्तुती करची तें ना हें ना आसलें ना म्हणलें बरी आमी जियेता हांव रेपोटींग. देखून मुखार पळया आनी स्तुती करता आसतना बेसांवां ही आमची आमी कर्ण घेवया. कसलीं तीं सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता. स्तुती करता आसतना देवाचें व्हडपण देवाचें बरेंपण देखून ही बेसांवां म्हजे पासत आनी तुमचे पासत किर्तनागारांनी बरोवन दवरल्यान कितलेशा शतमानां आदीं बरयल्यान सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता. उपकारी मोणाची जाताना देवाक गोत आसा ह्या मनशाक बक्षिया. देखून स्तुती अर्गां होगलाप दिता आसतना मोगाच्यान आमचें जिवीत स्तुती अर्गां होगलाप दिवचें जाय. थोड्या वेळाक मात्र न्ही, थोड्या संदर्भांनी मात न्ही, थोड्या घडयांनी मात्र न्ही, हर एका घडये तो आमचे अपराध बक्षिता. स्तुती किर्तनां करता आसतना जर तर आमचे अपराध बोगसूंक जाय ह्या बॉक्सांनी जोडूंक जाय स्तुती अर्गां होगलाप करचें. ही एक आमची संवय म्हूण करी आमी. देखून आमच्या तोंडांत निरंतरी अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, आराधन जेजू, नमन जेजू, प्रणाम जेजू ही उतरां निरंतरी आमच्या तोंडांतल्यान येजय. व्हडल्यान म्हणचे म्हणून ना. आमी हेरांक तोंड उक्तें म्हणचे म्हणून ना पूण आमच्या ओंठांनी ही निरंतरी स्तुती आसूं दी. दुसरें कितें म्हणटा सर्व तुज्यो पिडा पयस करता. ताचो अर्थ पिडात येवची ना म्हणून न्ही हें समजून घेवचें. मारेकार पिडा आमचे तावन पयस वेतली. लाखांनी लोक तोरेपटी एक मारेकार पिडा येत जाल्यार लाखांनी लोक मरता. कोरोना वेळार कितें पुरा जालें आमकां कळीत आसा. कालें पुरा जालें. पोटाक खावंक नासतना जेवंक नासतना भायर वचोंक जायनासतना इगर्जेक वचोंक जायनासतना कितें कसतालें आमी. आमकां आशा जाली एपटी इगर्जेक वचोन येया. तें आमकां भाग नातलें त्या वेळाचेर. म्हणटना सर्व तुज्यो पिडा पयस करता. त्यो ल्हान जावं दी व्हड जावं दी आमी अर्गां होगलापची मनशां आमी जाताना आमची पिडा सर्वेस्पोर देव पयस करता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. जायत्या संदर्भांनी आमी पडल्या म्हूण आमकां भोगता आनी आमकां वयर येवंक जायना कोण ना. आमचें जालें मुक्त जालें आनी अशें म्हूण चिंतलें घडिता ना तें
तुमच्या जिवितांत जावं नये मुक्तालें हें आनी कांय बाचावी ना आनी कांय बरेंपण ना आनी कांय फुडार ना कांय भविश्य ना असली चिंता आमच्या मतींत आयल्यात तुमकांय आयल्यात आनी मुखार येतली थोडे पोटी त्या संदर्भाचेर देवाचें बरेंपण नियाळण देवा तूं आसाय तूं म्हाका राखताय सांबाळताय तूं म्हाका सोंड घालनाय म्हणटा आसतना पोंडांतलो तो निवारता तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळतीचो मुकूट घालता मोगासो आनी काकुळतीचो मुकूट घालता आमी मोगाचीं मनशां जाता आमकां समजता देव आमचो मोग करता हांवें मोगाची व्यक्ती जायजे राग करून कितें फायदो आसा कालें जातलें आनी प्रत्येक सावन हांगासर आमी मालगडी आसा आमचे 50-60 वर्सां जालीं आनी कितें आमचें हांव उरलां मोगाच्यान कितें हांव उरलां म्हाका कळीत ना कितलें उरलां म्हणलें कळीत ना देखून कितें आसा थोडे दीस संतोशान समाधानेन तृप्तेन शेजारच्या लागीं कुटुंबा लागीं माया मोगाडणें जियेजय दीस घडये भितर सोंपतात चिंत्या आमी एक 10 वर्सां आसात म्हूण चिंत्या 10 वर्सां म्हळ्यार कालें एक 50 आयतार मेळटलें तितलेंच 50च आयतार 10 वर्सां म्हळ्यार वर्साक 50 आनी 2 आयतार 500 एका वर्सान 50 एक 540 या 520 आयतार जाताना आमचें 10 वर्सां मुग्दोन गेलीं इतलेंच आसचें चड ना 50 आयतार आमी येवंक पावो केलें जाल्यार 1 वर्स मुग्दालें देखून मोगाच्यान कितें म्हणटा तुज्या माथ्यार तो मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकूट घालता आमी मोगाचीं मैपासी मनशां जाता ह्या कोणाकी हांवें मांकोड करचें नाका कोणाकी दुखोवचें नाका ही चिंतना निब्बर जातात आनी आमी कोणाकी दुखोवंक नजो कांय फायदो ना कांय फायदो ना कित्याक म्हळ्यार हांगा आमी कशीं आसा तशींच वयरी आमकां मेळोंक आनी आनी त्या दिसा आमकां कशें भोगतलें हांगा लढाई करन आनी गावलें पांय हात पांय परा कातरन आसलीं मनशां थंय वयर येताना परतून सांगात आत्तने रावाचें आमचे आत्मे सांगाता मेळटले परतून सगळ्यांचे त्या दिसा कशें भोगतलें आमकां तोंड पळयतना तांचें मोगाच्यान उडास दवरूंक जाय मुखार म्हणटा तुजी जीणभर आपल्या ध्येन्यांनी तो तुका दादोशी करता अर्गां होगळाप दिताना सांग पुरो कित्याक थोडे पटी आतां आमचे दीस कश्टांचे आसूंक पुरो आनी आसात थोडे पटी उडास दवरी जाय मोगाच्यान कशे कश्टांचे दीस रावनान तशे बरे दिसूय रावनान ते गुणूच आसतात देखून सगळी जीणभर आपल्या ध्येन्यांनी तो तुका दादोशी करता कितें जाय गरजेचें म्हजो देव म्हाका दिता ही पातयेंनी आमकां भोगुल्ल्या वेळार हर एका घडये एका नमुन्याचो उल्हास येता आनी निमाणें तें म्हणटा सोवें गरुडाच्या तरणाटपणा परी तुजें तरणाटपण नवसारतलें